एक घडी भर दोळे आमचे दंप्या आनी सोम्या मुखार आमचे हात उक्ते दवरन आमी म्हणया सर्वेस्परा देवा आयसो हो बरो दीस दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दितां. आज तुवें आमकां हांगासर आपोन हाडून आयिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दितां. सर्वेस्परा देवा तुज्या पवित्रत्म्याक धाडन आमचे दोळे तूं उक्ते कर, आमचे कान तूं उक्ते कर, आमची जीब तूं उक्ते कर आनी आमची सगळी जिणी तूं सुफळ कर. हें सर मागणें आमी करतां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आज आमी हांगासर नाना त्या रितीन आयल्यांव. थोडीं जावंक पुरो लक्षिली सोलोन आयल्यांव, थोडीं जावंक पुरो बसार आयल्यांव, थोडीं जावंक पुरो पब्लीक ट्रांसपोर्टार आयल्यांव, थोडीं जावंक पुरो टॅक्सीर आयल्यांव, थोडीं आपल्याच वाहनांनी आयल्यांव, ह्या थोडीं जावंक पुरो योवंक मन नातलें दुसऱ्यांचे फोर्स केल्ल्यान देखून आयल्यांव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भावनांनी भयणी न्हू, पूण आमी येताना काली आमीच आयल्या आनी कोणा ते सांगाताक हाडून आयल्या, हे आमच्या बॉडी गार्डांक म्हणी हाडून आयल्या, ह्या आनी कोण आमकां सेफ्टी दितात तांकां हाडून आयल्या. आमी पळयता टिवीर आनी दुसऱ्या कडेन पेपरांनी वाचतांव, या आमी आयकलां आनी आमी पळोवन जाणाव आनी आमकां गोत्त आसा की व्हड व्हड मनीस आसतात, सगळे सेलेब्रिटीज आसतात, VIP आसतात, मिनिस्टर आसतात, तांकां सगळ्यांक बॉडी गार्ड आसात. क्रिकेटर आसात तांकांय बॉडी गार्ड आसा, कित्याक लोक येवन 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 तांकां आपडितात, तांकां चीट दितात, तांकां तांच्या सरशीन येवंक पळयता, देखून तांणी सगळ्यांनी बॉडी गार्ड दवरल्यात. आतां अमेरिकाचो प्रेसिडेंटाची सेक्युरिटी इतली स्ट्रोंग आसा की म्हळ्यार तो खंय वेता ताच्या सुमार त्या जाग्यार ताचे बॉडी गार्ड आनी ताची सेक्युरिटी टीम पयलेच सुमार दिसां पयले वचून सगळ्या तेणे सुत्ता मुत्ताचे पुरा एरिया कवर करता आनी थंयसर पळयता की खंयसर पुरा हांगासर सेक्युरिटी गर्ज आसा. आतां चिंतया व्हडल्या मैदानार गेलो ताचे स्पीच दिवंक आसा जाल्यार त्या मैदानाच्या सुत्ता सगळ्या बिल्डिंगांनी या जावंक पुरो रुखांनी पासून ते सोडून पळयतात की हांगासर तावन कोणे आमच्या प्रेसिडेंटाक गुळो घालूंक साद आसा गी म्हणून. तेच तशें पळोवन हर एक थंयसर आसलो हर एक ल्हान फातर पासून उस्ती नासतना सोडनात म्हणल्या बरी ते हर एक घडय पळोवन ते आपली सेक्युरिटी आपल्या प्रेसिडेंटाक सेक्युरिटी दिजे म्हणून ते तशे वावर करतात. आनी आमकां गोत्त आसा तो लिबियाचो आदलो डिक्टेटर आसलो कर्नल गद्दाफी, ताचेय सुमार बॉडी गार्ड आसले, ताचे सुमार बायल मनशां बॉडी गार्डांकी ताणें दवरल्ले. तशेंच इंडियांत ती सुमार जणांक बॉडी गार्ड आसात. आमचो प्रायम मिनिस्टरी गेल्यार ताच्या सुत्ता मुत्ता कमांडो सगळे वतात, कित्याक तांकां सेक्युरिटी दिवंक. पूण इतली सेक्युरिटी कोणाक म्हळ्यार कित्याक लागून ते आसात, तांकां कोणी मारतीत म्हणून, ह्या तांचो जीव काडटीत म्हणून, ह्या तांच्या कडेन कलय आसुल्ले सोरतीत म्हणून, ह्या तांकां कलय कोणी हर्ट करूंक येतीत म्हणून. पूण मोगाच्या भावनेनी भयणीनो, देव सांगता म्हाका आनी तुका, तो सांगता की तुमी खंयच्याय की भियोचे नाका, तुमकां सेक्युरिटी हांवच म्हणून, खंयच्याय की तुमी भियोची गरज ना. हे बॉडी गार्डांनी सकट आसात ते आमकां काल दोळ्यांनी दिसता, तस जाल्यार सांगती तावन मात्र तांणी आमकां बचाव करयेत. आतां कोणी दुसरो मारूंक आयलो जाल्यार ताका आडावंक तांच्यान जाता. पूण पवित्र पुस्तक सांगता आमकां की आमकां दोळ्यांक दिसनातल्यो सांगती तावनी आमकां आमचो देव राखता आनी सांबाळटा म्हण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तो आमकां सांगता बिलकूल तुमी भियोचे न्हय म्हणून. इजासाच्या ग्रंथांत 40 आनी पयल्या अवस्वरांत 10वी ओळ, द बुक ऑफ आयझया चॅप्टर 41:10. इजासाचो ग्रंथ 40 आनी पयलो अवस्वर 10वी ओळ. भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा, कित्याक हांव तुजे सवे आसा. आमच्या सवे आसा कोण? सर्वेस
पोर देवस आमचे सवे आसा परतून वास बाय ती ओळ भिये नका भिये नका कित्याक हांव तुजे सवे आसा कित्याक हांव तुजे सवे आसा घबर नका घबर नका कित्याक हांव तुजो देव कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका गटाय दिता हांव तुका गटाय दिता हांव तुका मजत दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैते वोन उजव्या हातान तुका सांबाळता म्हज्या जैते वोन तूं उजव्या हातांत तुका सांबाळता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया खाली हातांत म्हूण बरोवन घालू ना थंयसर थंयसर सांगला म्हज्या जैते वोन तूं उजव्या हातांत हांव तुका उखोल धरता तुका सांबाळ धरता म्हणून पळया केदे वरते बसवणे सर्वेस्परा देवाचे आमकां ताणें दिलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया काल दिसच्या संगती निमात न्ही आमच्या दोळ्यांक दिसनातल्यो संगती आसात तांतून थांव न्ही तो आमकां राखता सैतानाच्यो कितें सकड वाटो आसात ह्या खोट्यो सक्ती आसात तांच्या थांव न्ही तो आमकां राखता कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता आमचें झूज न्हय दोळ्यांक दिसच्या मनशां थंय भगार सैतान आनी ताच्या पिळगे थंय आनी तांच्या सक्कड कामां थंय एफएस घरांक बरयल्लें पत्र सोवा वसवर बारावी वळ Paul's letter to the Ephesians, chapter 6, verse 12. Ephes garang barellem patra, sova avasvar baravi vol. Amche zuzu, fakat muncha virod nahi, fakat tu muncha virod nahi. Antralar asulya, chidyu naika, antralar asulya, adhikarya ani adhipati virod, adhikarya ani adhipati virod, अंधकारी संसाराच्या अंधकारी संसाराच्या राजत्व आणि प्रभुत्वा विरोध राजत्व आणि प्रभुत्वा विरोध हे आमचे झूज जाल्ले आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून मोगाच्या भावनेन भयणीनो आमी खंयच्याय मनशांक भिवची गरज ना कित्याक देव सांगता की आमचे नाव ताणें आमच्या आपल्या हातार बरोवन दवरला म्हणून इजासाच्या बुकान साळीसांनी नव्या वस्वरांत सोळावी वळ द बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 16 इजासाचो ग्रंथ साळीसांनी नवो वस्वर सोळावी वळ द बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 49 वर्स 16 पळे हांवें तुजें नाव म्हज्या हाताच्या ताळवांचेर बरयला म्हज्या हाताच्या ताळवांचेर बरोवन दवरला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमचे नाव कोणाक पुरा गोत्त आसा आमच्या घरच्यांक गोत्त आसा आमच्या फ्रेंड्सांक गोत्त आसा ह्या टिचरांक आपल्या भुरग्यांक कोण पुरा भुरग्यांक शिकयतात तांची नावां गोत्त आसतात या अशे आमी खंयसर काम करता तांकां आमचे नाव गोत्त आसता पूण अशे एका जाग्यार सुक्कड लोक ओट्टूक जाताना कोणाक सडावत एकामेका पळयतात नाव गोत्त आसना या जावंक पुरो खंयी पळयला नाव उडास येना पूण पवित्र पुस्तक सांगता हर एकल्याचे नाव म्हजे आणि तुजे नाव सर्वेस्परान आपल्या हाताचेर बरोवन दवरला आणि आम्ही सक्कड सर्वेस्पराक मोगाची देखून आम्ही खंयच्याय की भिवची गरज ना कोणाय मनशाक भिवची गरज ना परतून आम्ही वाचया इजासाच्या ग्रंथान 50 आणि पहिल्या अवस्वरांत बारावी वळ द बुक ऑफ आयझाया चॅप्टर 51 वर्स 12 इजासाचो बुक 50 आणि पहिलो अवस्वर बारावी वळ हांवच तुमचो बुजवणदार पळया सर्वेस्पर म्हणटा हांवच तुमचो बुजवणदार तर मोरत्या मनशांक तणाची गत फावो जाता त्या मनशांक आज जिवंत आसा फाल्यां मोरता मातयेक सरन जाता तणाची गत फावो जाल्ल्या मनशांक तूं कित्याक भियेताय भुरग्यांनो इस्कालान तुम्ही टिचरांक कित्याक भियेतात ह्या काम करता मनशांनो तुम्ही तुमच्या बॉसाक कित्याक भियेतात ह्या घरात बायल घोवाक कित्याक भियेता ह्या घोव बायलेक कित्याक भियेता सर्वेस्पर सांगता कोणाकच तुम्ही भिवचे नका बघार एकामेका मोगान चला भिवची गरजच ना कित्याक हर एकलो तो कितलोय वट जाऊन दी अमेरिकाचोच प्रेसिडेंट जाऊन दी तोही एक मनीस या तो संसारांतलो व्हडलो टेररिस्ट जाऊन दी या तालिबानाचो मुखेली जाऊन दी ताकाय तुम्ही कित्याक भिये जाय म्हणटा सर्वेस्पर कित्याक तोही एक मनीसच प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कित्याक देवान ताचो पवित्रत्व म्हजेर आणि तुजेर दिताना ताणें आमकां भे आमच्या काळजांत घालूं ना ह्या आमकां
काम भियोंग करता तसल आत्मा आमच्या काळजान घालूना. आम्ही हे वाचता तिमोतीक बरयल्ले दुसरे पत्र पहिलो अवस्वर सातवी ओळ. तिमोतीक बरयल्ले दुसरे पत्र पहिलो अवस्वर सातवी ओळ. पॉल सेकंड लेटर टू टिमोथी चॅप्टर 1:7. देवान आमका भियोंग करता तो आत्मो दिवंक ना आमकां बळवंत पूण आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी जाणाव की देवान मनशाक रचलो आनी रचताना कितें केले आपलोच स्वास ताचेर फुंकलो आनी आपलोच जीव तांकां दिलो म्हणून. तर हे भें खंय जावन आयले? हे भें पयले आसले गी संवसारांत देवान संवसार रचलो सर्ग आनी संवसार रचलो सकट वस्तू रचलो मनशाक रचलो तेदाळा ह्या संवसारांत भें आसले गी ह्या संवसारांत भें केदाळा प्रवेश जाले मनशान केदाळा आडवरले फळ केले केदाळा तो देवसाराच्या ताळलेक भुल्लो आनी ताणें पाताक आदारले तेदाळा भें मनशाच्या काळजांत रिगले. हे आमी पळयता उत्पत्ती पुस्तकांत तिसरो अवस्वर नोवी आनी धावी ओळ. उत्पत्तीचो पुस्तक तिसरो अवस्वर नोवी आनी धावी ओळ. द बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3:9-10. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विसारले तूं खंय आसाय आयलो तो एदेनाच्या बागीन सर्वेस्पर देव आनी म्हळे आदांव तूं खंय आसाय तेदाळा ताणें जाप दिली तूं बागेन चलताना तुजो आवाज हांवें आयकलो हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. आता ल्हान दोगां भुरगीं मारन पडोन आसताना जर तर बापय बोडी हाडून आयलो तेदाळा भुरगीं कालें करतात विगीन धांवतात थंय थांब कित्याक म्हळ्यार आतां गोत्त आसा बापायचे मार पडटात म्हणून हे आवयचे मार पडटात म्हणून. तशेंच कितें जालें हांगा आदांव सर्वेस्पर देव येताना भियेलो आनी लिपलो. ल्हान भुरगीं कशें भियान धांवतात तशेंच होय धांवलो. म्हाका उडास आसा हांव ल्हान आसताना हांव खेळोंक गेल्लो खेळोंक येताना वेळार ये घरा म्हणलें म्हाका मम्मीन आनी सुमार पटी उलो केलो वयर तावन फ्लॅटांत तावन सकयल. हांव गार्डनांत खेळोन आसलो इल्ल्या वेळान मम्मी सकयल आयली तिच्या हातांत एक बोडी आसली बोडी पळोवन म्हाका जोर भें दिसलें आनी हांव धांवलो इतल्या फोर्साक गी आनी एक कोण ग्रावंड फ्लोरार एक बाल्कनी उक्ती आसली त्या बाल्कनीच्या भितरच तूं उडोवन धांवलो उठ्ठाना ठप्प करून पडलो आनी माथ्यार एक उडलो मार जालो. मागीर थंयसर सुचर गेली जे पडले म्हाका व्हरून कित्याक भियान धांवलो हांव. तशेंच आदामी भियान लिपलो कित्याक थंय तावन भंय आयलें ताच्या आडे थंयसर कित्याक ताणें पाताक केलें. हांव कित्याक ल्हान आसतना भियेल्लो तेदाळा कित्याक म्हळ्यार म्हजी आवय बोडी गाणी घेवन आयली हे म्हणलें घरा विग्गी हांव घरा वेळार वसो ना देखून. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून मोगाच्या मनशान आमी केदाळा पाताक करतांव तेदाळा भें आमच्या काळजांत रिगचें सहज. हे भें कितें सकड कार्य करता हे आमी आज आतां पळोवन घेवया. कसली सकड कामां ह्या भिरांते द्वारे आमी थोडे पटी करतांव म्हणून पयल्यान पयले भें आमचे मोती आनी आमचे दोळे कुर्डे करता आनी तो आमकां कितें पळय आमकां पळोवंक जाय तें पळयनासतना कितें आमकां तो दाखयता देवसार तें आमी पळोवंक शकतांव कितें आमकां आमी पळय जे तें आमी पळयना. पवित्र पुस्तक सांगता की देव एक काकुळदार देव आमची पातकां भोगसूनचो देव म्हणून. द्वितीय नियम पुस्तक 4:31. द बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 4:31. द्वितीय नियम पुस्तक 4:31. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 4:31. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुळतीचो देव पळय काकुळतीचो देव. प्रेज द लॉर्ड.
हालेलुया मोगाच्या भावनी बहिणीनो भियान लिपच्या प्रास जर तर आदाव तेंसर फाताक रोडुल्लो तर इतिहासाचे चरित्र दुसऱ्यान जाते कित्याक म्हळ्यार आमचो देव पवित्रपणाचो देव तो काकुळदार देव हांगासर बरोवन गेला तो काकुळदार देव म्हणून पूण ही काकुळ तू वळखोंक आदाव सोकलो ना कित्याक ताच्या काळजांत भेर घेवन गेल्ले भे आमचे मोती आनी आमचे दोळे कुर्डे करता कित्याक म्हळ्यार त्या दाळ आमी कितें पळोवंक जाय देव ताच्या मुखार आसुल्लो भागींतल्यान सोलोन वेतालो देवाचो सांगात तो जाणा आसुल्लो देवा सांगाता रावन पूण जाल्यारय तो थंयसर भियान लिपोन रावता देवाची काकूळ तो वळखोंक घेना कित्याक ताचे मोती आनी ताची मोत आनी ताचे दोळे देवसरान थंयसर कुर्डे केल्ले आनी कितें करता मनीस जर तर भे म्हज्या काळजांत आसा तर ते भे काण घेवन सरता जावन आमी आमचे फातक वळखोंक घेना बगार हांवें केल्लें फातक दुसऱ्यांचेर आमी अपराध मांडटांव या हांवें केल्ल्या फातकाक दुसरोच कारण म्हणून सांगता उत्पत्तीचो ग्रंथ तिसरो अवस्वर बारावी आनी तेरावी ओळ आमी ऐकूया द बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3:12-13 पहिले आमी पळयले की भे आमचे मोत आनी आमचे दोळे कुर्डे करता म्हणून दुसरे भे आमचे पातक हेरांचेर मनशात बरी करता दादल्यान जाप दिली देवानी सारतना दादल्यान जाप दिली तुवें म्हजी संगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिले आनी हांवें तें केलें ताणें सांगूं ना की सर्वेस्परा हांवें तें फळ केलें म्हाका भोगशी म्हणून बगार तो कितें करता आपलो गुन्यांव दुसऱ्याच्या माथ्यार वतूंक पळयता मुखार तिणें कितें केलें हांवें सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारले हें तुवें कित्याक केलें स्त्रियेन जाप दिली सर्पान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें पळय स्त्रिये परतून तिचो गुन्यांव सर्पाचेर लोटून घालता देखून केदळ आमच्या काळजान भेर विकता त्या दाळा आमी आमचे फातक वळखून घेवंक सकना बगर आमचे फातक आमचो गुन्यांव दुसऱ्यांच्या माथ्यार आमी वतूंक सोदता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी हे भे आनी कितें करूंक शकता आमी पळोवंक गेल्यार आमकां थंय आसले भे आमकां बऱ्या तरान एक बरी जिणी जियोंक आमी कितलेय प्रयत्न केल्यारय आमकां करूंक जायना या भे आमच्या काळजांत आसतना आमी बऱ्या तरान एक मागण्याची जिणी पासून आमकां सोरोंक ती कश्ट मारता आमकां गोत्त आसा की जोब कितलो व्हडलो मनीस आसुल्लो ग्रेस्त आसुल्लो आनी जाल्यारय ताच्या काळजांत भे आसुल्ले हे आमी पळयता जोबाच्या पुस्तकांत पहिल्या अवस्वरांत 4:5 द बुक ऑफ जॉब चॅप्टर 1:4-5 ताचे पूत जॉबाचे पूत एकेका दिसा एकेकल्याच्या घरा सर्तेर जेवणां दिताले म्हळ्यार पार्ट्यो करताले आनी आपल्या तेगां भयणींक आपणा सवय खावंक आनी पियोंक आपोवणे दिताले जेवणाची सर्त काबार जातस जोब तांकां आपोवंक धाडटालो आनी तांचे शुद्धीकरण करूंक लायतालो सकाळी फुडें उठोवन तांच्या मदल्या जण एकल्या पासत एक होम बली तो भेटयतालो तो म्हणटालो म्हज्या पुतांनी पाताक केला जावयेत ताका भे आसुल्ले म्हज्या पुतांनी पाताक केला जावयेत आनी ते आपल्या काळजांत देवनिंदा उलयल्यात देखून तो अशें पुरा करतालो होम बलयो भेटयतालो तो आपल्या भुरग्यां खातीर भियेतालो आमी कितले
पुटी आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर भियेता हांव. अशेंच देवनसार आमच्या मतीन ती भेय हाडटा. खंय गेल्यार तुमची भुरगीं खंय गेल्यार पयण करून गेल्यार भुरग्यांक कशी आसात कोण ना, गेली पावलिंगी कोण ना, तांकां घडये घडये फोन करना जाल्यार आमचो जीव वयर पन्ना जाता. ह्या आवय बापूय खंय पयस आसात जाल्यार भुरग्यांक भेन दिसता आवय बापाय घरा एकलींत आसात कोण ना, म्हातारीन ती तांकां कितें सकट जाला कोण ना, या कोणी तांकां हेल्प करूंक येतात गी, एक सुरी आसात गी, या आपलो घोव भायल्या गांवांत आसा जाल्यार भायले की भे ती खालें करतात कोण ना, घोव खालें करता कोण ना, कसो आसा कोण ना, ताका जेवंक खावंक बरें मेळटा गी, या घोव भायर आसून बायल हांगा आसा जाल्यार ताकाय भे बायल एकलीच घर कशें सांबाळीत कशें करीत, हे सकट भे भेंत काळजांत रिक्ता शिवाय हे भे आमच्या काळजांत रिक्ताना देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी सत मानून देवाचे उतर आमी घट धरून एक बरी जिणी जिवंक आमकां ते कश्ट मारतात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थोडे पटी मागणे करूं की आमकां भे दिसता, या खंयसर देवाचे उतर सारता, या खंयसर देवाचे उतरा वयर शिकोवण दितात, या थंयसर वचूंक की आमकां भे दिसतात थोडे पटी. कित्याक म्हळ्यार हांगाच उदाहरण एक, हांगाच तुमी मस्त जाणांक येवंक भे दिसता. कित्याक म्हळ्यार दुसरो थंयसर बोध जोगता, आळे तो अमक्या कडेन गेल्लो मागण्याक म्हणून. कित्याक आमी भियेत हांव, कित्याक म्हळ्यार वासून सांगला इगर्जांनी आनी सगळ्यांनी की तुमकां काजारां करनात, तुमकां रेस्पेर करनात, या वासून सांगला इगर्जांनी की तुमकां हांगासर पुरी नाव म्हणून. आमकां भे कित्याक मेल्ल्या उपरांत ही आमचे भे आमकां, कित्याक मेल्ल्या उपरांत म्हाका पुरतीत गी ना गी म्हणून तेय भे आमच्या काळजांत. आमी मेल्ल्या उपरांतली खंत करता. आतांच ह्याच घडये हांगासर धर नुकती जावन भूंय कांपणी येवन आमी सक्कड मेल्यां जाल्यार हे आमी चिंतलां की आमी अशें येवंक आमकां मरण येवंक फावो म्हणून मागीर कोणाक पुरचे. जर तर आमचे सगळे आमकां धरणी नंतर धर नुकती जावन आमकां सगळ्यांक गिळ्ळे तर मागीर कोणाक पुरचे. आमी पूण हे सक्कड कांय केदाळे चिंती ना, बगार आमी चिंताव की आमकां मागीर खंयसर पुरतीत, आमकां मागीर बरें एक मर्न फावो जायत गी ना गी, आमच्या उपरांत मर्न कशें करतीत, हे सक्कड भेय आमच्या काळजांत येता. आनी हे सक्कड भेय आमच्या काळजांत येताना आमच्या मुखार सर्वेस्पर देव आसा जाल्यारी ताका आमी पळोवंक शकना. ह्या सर्वेस्पराचो सांगात आमच्या जिणयेंत आमी अनुभव करूंक शकना. शिसांगडे हेंच घडले. मार्काच्या वांजेलांत चवथो आवस्वर 30:6-8. गॉस्पल ऑफ मार्क चॅप्टर 4:36-38. मार्कासो वांजेल चवथो आवस्वर 36-38. गॉस्पल ऑफ मार्क चॅप्टर 4:36-38. तेद्वा तांणी लोकांक दान सोडलो. आणि जेजूक मच्छ्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. आणि जेजूक मच्छ्यार घेवन ते फुडें सरले. तांचे संगता हेर मच्छवे आसले. तितल्याक व्हड एक जड वारें उठले. आणि लारां मच्छव्या भितर मारन मोसवो उदकांत बरोवन आयलो. तरी जेजू थंयसर आसलो तो कितें करनासलो. सुकणासरशी हुशार तो एका हुशार तकली तेंकून न्हीद काडतालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें मेस्त्री आमी बुडताव. तूं कांय खबरेर नाय मू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पळया मोगाच्या भावनेन भयणीनो, शीस थंयसर आसात वय, थंयसर व्हडले वारें वदळ येवन आसा वय, पूण तांच्या सांगातच जेजू आसलो. ते जेजूक पळोवंक सकले नात. कितें तांणी पळयले, फकत मुखार आसले जड वारें, मुखार आसले ते वारें वदळ आनी व्हड व्हड लारां, मच्छव्यान भरचे उदक, हे सक्कड पळयतात ते. पूण तांच्या कुशीन आसा जेजू, ताका पळयनात. भगार ते घाबरल्यात, भियान भरल्यात, आनी जेजू न्हिदोन आसलो ताकाय उठयतात. उठ सोम्या, आमी बुडटा हांगा, तुका दिसना गी, दोळे फुटल्यात गी म्हणून तांचे चिताप जावन आसा. कित्याक थंयसर ते भियान
घबरल्यात आणि भे त्यांच्या काळजा भीतर रोमन गेला. तशेंच मोगाच्या भावनेन भयणीन केदाळा भे मजा आणि तुझ्या जिणयेंती आसा. केदाळा भे आमच्या काळजांत रोमन गेला. तेदाळा आम्ही सर्वेस्पर असं सांगात आमच्या जिणयेंत आम्ही अनुभव करूंक सकना. सर्वेस्पर सदांक काळच आमच्या सवय आसा. हर एका घडये आमच्या खुशीकच आसा ते आम्ही सकना पळोवंक. बघा आम्ही चिंताव की भियान जर तर एक नोटीस आयलो आमच्या कामाच्या कडे की इतल्यात मनशांक आम्ही आमचे स्टाफ रेड्यूस करता. येऊनच्या महिन्यात 100 स्टाफ असले आम्ही 80 स्टाफ करता म्हणून तर आम्ही भियेताव. त्या 20 जणां पैकी म्हजे नाव या आसा गाये. या जर तर आम्ही एक न्यूज आयकले आयकले की हांगासर मुलके ह्या जाग्यार किंचन केरे म्हणच्या जाग्यार रेल्वे स्टेशना कडे सदांय खुन्यो जातात म्हणून तर आम्ही खुन्यो जातात म्हणून आयकल्ले. म्हजी खुनी जायत गी काय थेंस आम्ही चिंताव. हांगा येतानाय पहिले आम्ही चिंताव. या आनी कोणायकी आपोनण नेताव. एकल्यान जाल्यार काय करूंक जायना. दोगांनी जाल्यार ताका धरून बोडे येत म्हणून ते सकट चिंताप आमच्या मतीन येता. पूण आम्ही त्या सक्रियेका संगतेन देवाक पळोवंक विसरताव आणि देवाची देवाचो सांगात आमच्या जिणयेंत अनुभव करूंक विसरताव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हे कोणाचे काम? हे भे हाचे काम. आणि भे कोणे हाडचे? त्याच देवनसारान हाडचे. तोच सैतान म्हज्या आणि तुझ्या काळजांत आमचो देवाचेर असलो भावार्थ उणो करूंक पळयता आणि तो आमकां भ्रष्टायता. हे भे आणि कितें करूंक शकता? हे भे आमकां देवाची ओळखूच मेळनातल्या बरी करूंक शकता. शिस्तांकडे हेंच जालें. मातेवाच्या वांजेलांत 14 वसवर 25 आणि 26 ओळ. द बुक ऑफ मॅथ्यू, गॉस्पल ऑफ मॅथ्यू, चॅप्टर 14 वर्सेस 25 and 26. देवाची ओळख पासून मेळना केदाळा आमच्या काळजांत भे भरले असताना. फांत्याची 3 वरां उतरली जातीत. फांत्याची 3 वरां उतरली जातीत. जेजू उदकाचेर चलोन. जेजू उदकाचेर चलोन तांचे सरशी आयलो. तांचे सरशी आयलो. उदकाचेर तो चलोन येतालो ते पळेवन. उदकाचेर तो चलोन येतालो पळेवन ते इतले घाबरले की. ते इतले घाबरले की. ते मेल्ले म्हणून. ते मेल्ले म्हणून ताणी भियान भोग मारली. ताणी भियान भोग मारली. तांकां भे दिसले. पूण तांच्या मुखार चलोन येतालो जेजूस. जेजूचीच ओळख तांकां मेळोवना. पूण तो मेल्ले म्हणून ताणी चिंतले. मोगाच्या भावान भयणीन आमच्या जिणयेंत तशेंच जाता. जेजू या देव आमच्या मुखार येताना या देव आपली कृपा आमकां दाखयताना आमी ती कृपा ती ओळखून घेनाव. बघा त्या कृपेकच कसली फाड सकत म्हणून आमी चिंताव. या सर्वेस्पर देवच आमच्या मुखार अशें येताना म्हळ्यार ताची कृपा आमकां दाखयताना या ताची उतरां आमकां दिताना या तसो मोग आमकां दाखयताना आमी दुसऱ्यांच चिंताव. कित्याक म्हळ्यार आमच्या काळजांत भे आसा. शिस्त आपल्याच मेस्त्रीक थंयसर ओळखूंक तांच्यान जाले ना. बघार ते मेल्ले म्हणून ताणी चिंतले. तशेंच मोगाच्या भावनेन भयणीन भे केदाळा आमच्या काळजांत येता. तेदाळा आमी सरस्परा देवाक ओळखूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हे भे आनी कितें करता आमच्या जिणयेंत? आमी पळयले की भे आमकां पातकाक ओडटा. भे आमकां आमचें पातक दुसऱ्यांचेर मांडूंक करता. भे आमकां सर्वेस्पराची ओळख मेळनातल्या बरी करता. आनी कितें करता हे भे? हे भे आमच्या काळजांत येताना आमी आमची जिणी कशी भावार्थान सरूंक वेता ती पासून आमी सरूंक शकना. आमची भावार्थी जिणयेंत आमी पडटाव. कित्याक? ह्याक आमच्या काळजांत भे येताना. थंयच मुखार आमी पळोवया 29 आनी 30 ओळ. त्याच मातेवाच्या 14 वसवरांत 29 आनी 30 ओळ. ये म्हणालो जेजू ताका. पेद्रू म्हणालो तूं सम्यान जाल्यार म्हाका येवंक सांग म्हणून. ये म्हणालो जेजू ताका. तो ओळ पेद्रू दोणी वयलो देवोन. तेदाळो पेद्रू दोणी वयलो देवोन जेजू सरशी वसोंक. जेजू सरशी वसोंक उदकाचेर चलोंक लागलो. उदकाचेर चलोंक लागलो. मोगाच्या भावानी भयणीनो हा म्हाका आनी तुकाय जेजू आपयता. ये म्हजे सरशी म्हणून आमी तेदाळा आमचो भावार्थ घट्ट काण घेवन थंयसर ताच्या सरशी वसोंक आमी पळयताव. ताच्या सरशी आमी वेत
सांगता उदकाचेर म्हळ्यार खंयच्या पुरा परिस्थितीन तुम्ही आसात खंयच्या परिस्थितीन तुम्ही बुडोवंक शकतात तसल्या परिस्थितीचेर जैत व्हरून जेजू तुमकां आपयता की येया म्हणून आम्ही त्या परिस्थितीत वयर येता आम्ही जैत जोडता आनी मुखार सोलोन वेता पूण जाल्यारय भेगळ आमच्या जिणेंत येता आम्ही आमचो भावार्थ सांडटाव त्या दळा आम्ही परतून त्याच परिस्थितीन बुडटाव मुखार आयकूया पूण वारें जोरान वाळटाले ते पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो तितल्यार सोमिया म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली मुखार 31वी ओळ तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय पळया मोगाच्या भावनीन भयणीनो म्हाका आनी तुकाय हेंच सवाल जेजून विचारचे खेदळा आमी ताचो फाटलाव करूंक निचेव केलो आनी ताच्या फाटल्यान आमी ताच्या उतरां प्रमाणे सोलोवंक खुशी वेली आनी हे सुरू केले आनी खेदळा खंयच्याय परिस्थितीत धर्मान जावंक पुरो आमचो बावार्थ आमी सांडलो या जावंक पुरो ताचेर आसलो भरवसो आमी खाण दुसऱ्यांक दिलो तर तसल्या परिस्थितीन ती सर्वेस्पर देव हात आपलो दिता आनी आमकां वयर काडटा आनी हेंच सवाल म्हाका आनी तुका विचारता कित्याक तूं दुबावलोय म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाच्या भावनेन भयणीनो आमच्या काळजांत हो दुबाव आमी रिगोंक सोडूंक नजो आमच्या काळजांत हे भे आमच्या काळजांत रिगोंक सोडूंक नजो मुखार आमी पळोवया हे भे आनी कितें करता म्हणून सर्वेस्परा देवान सांगुल्ले जेजून सांगुल्ले की हांव वेतेस म्हजो पवित्रत्मो तुमकां धाडटा आनी तो पवित्रत्मो तुमकां एक सुरो सांडचो ना बगर तुमच्या सदां काळ तुमच्या गडेच आसतलो म्हणून हे भासवणे केल्ले जेजून पूण शिस हे भासवणे पळोवं की तांच्यान ते सकले ना बगर ते भियान सकड घाबरले आनी थरथरले जेजू मेल्ल्या उपरांत जुआंसो वांजेल विसावो अवस्वर एकोणीसावी बोळ गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 20:19 त्यास आयतारा संजेर जुदेवांच्या भियान शीस दारां दंपून भितर एकटाय जावन आसले पळया मोगाच्या भावनेन भयणीनो शीस सकड भियान दारां दंपून एकटाय जावनले कितें दारां बंद केल्यांत आनी कुडा भितर ते एकटाय जाल्या देवाच्या भरवस्यार तांकां भरवसोंक जावना कित्याक म्हळ्यार थंयसर भे तांच्या काळजांत रेगुल्ले मोगाच्या भावनेन भयणीनो ह्या पुस्तकान देवाची कितली सर्व भासवणी आसात ही भासवणी आमी घट्ट धरच्या परस आमी कितें करता भे आमच्या काळजांत येताना हे भासवणेचेर विश्वास दवरूंक आमकां जायना बगार ही सकड भासवणी खंयगी कोणागी कितेंगी म्हण आमी चिंता देवाच्या भासवणेचेर विश्वास दवरूंक आमकां जायना केदाळा भे आमच्या काळजांत येताना आनी भे आनी कितें करूंक शकता मोगाच्या भावनेन भयणीनो भे आमी आमच्या काळजांत रिक्ता केदाळा आमी पातक करताना पूण आमी केदाळा भिरांतेंत आसता केदाळा परतून आमी थोडे पटी पातक करूंक शकता जुआंसो वांजेल अठरावो अवस्वर धावी ओळ तितल्यार सिमाऊ पेद्रून जेजूक धरूंक आयिल्ले तेदाळा सिमाऊ पेद्रून आपणा लागी असली तलवार भायर काढली आणि श्रेष्ठ याजकाच्या साकराचेर मारली आणि ताचो उजवो कान कापलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कित्याक सिमाऊ पेद्रू भियेल्लो ते आता आमच्या सोम्याक वर्ण वेतीत तांकां धरूंक इतले सकड पारेगार आयल्यात ताका धरन आतां वर्ण वेतात आमकां मागीर मेस्त्री ना देखून तो भियेलो आनी कितें केलें ताणे आपली तलवार काडली आनी त्या श्रेश्ठ याजकाच्या साकराच्या मारली आनी ताचो खान कापलो पळया मोगाच्या भावनेन भयणीनो भे केदळ आमच्या काळजांत येता तेदळा आमी चड आनी चड आनीकय
पातक करूंक शकता कित्याक म्हळ्यार आमकां आमी खालें करता थंय आमी विसरता आमकां कळना की कितें आमी पातक करता म्हणून एकाच जणे आमी इम्पल्स म्हणटा तशेल्या इम्पल्साक आमी ताळो दिवन आनी तशेंच आमी करता कितें पातक करूंक नुजो थंय आमी करता कित्याक म्हळ्यार भंय आमच्या काळजान ते रिकताना अशेंच केलें सावल रायांनी सामवेलीचें पयलें पुस्तक 18 11 आनी 12 ओळ सामवेलीचें पयलें पुस्तक 18 आनी 12 ओळ हांव दाविदाक वण्टी खिळयतलो पळया सावल राय चिंता हांव दाविदाक वण्टी खिळयतलो अशें चिंतून ताणें भालो उडयलो अशें चिंतून ताणें भालो उडयलो पूण दाविदान दोन पावटी ताचे तावन सुकोवन घेतले पूण दाविदान दोनी पावटी ताचे तावन सुकोवन घेतले कित्याक ताणें भालो उडयल्लो मुखार आमी आयकूया 12 ओळ सावल दाविदाक भियेल्लो कित्याक सावल दाविदाक भियेल्लो कित्याक सर्वेस्पोर ताचे सवय आसल्लो कित्याक सर्वेस्पोर दाविदा सवय आसल्लो देखून सावल राय भियेल्लो कित्याक ताच्या काळजान भंय आसले देखून भंय आमी पळयले की आमची मोत आनी आमचे दोळे खुर्डे करता देखून देवाचो मनीस दावीद ताच्या मुखार आसा तो ताका थंयसर वजंत्र खेळोवन ताच्या थंय सावला थंय आयिल्लो खोटो आत्मो पयस करूंक पळयता पूण सावल भियेला दाविदाचे भंय आसा ताका आनी देखून तो ताकाच मारूंक पळयता ताका तो कितें करता सावल थंय तो नेणा पूण देव कितें करता दाविदाक आनीकी चड बेसावन दिता आनी ताका थंय जावन वयर उंच उबारता 13 आनी 14 ओळ देखून सावलान ताका आपणा तावन पयस केलो देखून सावलान ताका आपणा तावन पयस केलो आनी ताका सहस्रपती नेमलो आनी ताका सहस्रपती नेमलो दावी झुजांत सैनिकाचे मुखेलपण घेतालो दावीद झुजांत सैनिकाचे मुखेलपण घेतालो तो आपल्या सर्व कामांनी सुफळ जातालो कितें बरयलां थंयसर तो आपल्या सर्व कामांनी सुफळ जातालो मगाच्या भावनेनी भयणीनो देखून आमी आमच्या जिणयेंत भियोवचे नाका कित्याक म्हळ्यार आमकां भंय रिकताना आमच्या काळजांत आमी कितें सक्कड आमच्या नुजो त्यो सक्कड वस्तू आमी करता कितें सक्कड आमी नुजो त्यो सक्कड कार्य आमी करता पूण सर्वेस्पराचो हात केदाळा म्हजे आसा तेदाळा कोणाचेच कितेंच करूंक जायना हांगासर बरोवन गेला की सावल ताका मारूंक पळयतालो पूण दावीद ताणें केल्ल्या हरयेका कामांत तो सुफळ जातालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून आमी खंयच्याय ती भियोवचे नाका म्हजे काम हे काम म्हाका मेळत गी म्हाका भायर तावन कोणे विजा धाडूंक आसा ती विजा म्हाका मेळत गी या म्हजे झगडें जालें गोवा बायले मदें म्हजी बायल म्हाका सोडन वसत गी या घोव म्हजो सोडन वसत गी या तिके भुरगीं वट जाताना भुरगीं म्हाका पळयतीत गी ह्या भुरग्यांनी आवय बापय विरोध ही आवय बापय म्हाका मागीर बरें करून पळयतीत गी असले सगळें भंय आमच्या काळजांत येवन उजो कित्याक भंय दिवचे देवसारान आनी भंय खंयचेय जावंक पुरो आमच्याच घरांत जावंक पुरो आमच्याच शेजारा शेजारा निमणी आमकां माट मंत्रां केल्यांत गी देखून गे सक्कड कश्ट असलेय थोड्यांचे चिंताप आसता हे सक्कड भंय घालचे देवसारान आनी देवसार कोण जावन आसा फटकिरो आनी फटींचो बापय जुआंचो वांजेल 8:40 ओळ द गॉस्पल ऑफ जॉन चॅप्टर 8:44 जुआंचो वांजेल 8:40 ओळ देवसाराची पिळगी तुम्ही देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायचे अपेक्षे प्रमाणे चलोंग तुमच्या बापायचे अपेक्षे प्रमाणे चलोंग तुमकां खुशी सुरवे तावनुंस तो एक खुनीगार सुरवे तावनुंस तो एक खुनीगार तो केदिन्स सताचे पक्षेक ना तो केदिन्स सताचे पक्षेक ना ताचे कडे सत मुळ्ळेंच ना ताचे कडे सत मुळ्ळेंच ना तो फोट उलयताना तो फोट उलयताना आपल्या सैंबा प्रकारस उलयता आपल्या सैंबा प्रकारस उलयता कित्याक तो फोटकिरो कित्याक तो फोटकिरो फोटी सोस बापय फोटी सोस बापय पळया मगाच्या भावनेन भयणीनो देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी पळयले की भंय कोणा तावन येवचे सैतान
जाऊन येऊचे आणि सैतान कोण जाऊन असा फुटकिरो आणि फोटींचो बापय देखून आम्ही हे उडास दोर्या की भे मुळेंच जाऊन असा एक फोट हे भे देऊन सारान आमच्या काळजान गला कित्याक म्हळ्यार आम्ही फोटीक का आयकोन यो ही फोट आयकोन देवा तावन सता तावन पयस वयच्या खातीर देखून खेदाळा म्हाका आनी तुका भेन दिसता आमी सांगा जे सल सैताना पयस म्हजे तावन म्हणून कित्याक हे भे म्हणली फोट देऊन सार म्हज्या आनी तुज्या काळजांत लागी हाडूंक पळयता हे भे म्हणले ही फोट हाण म्हाका आनी तुका ठकयता देखून खेदाळा भेन दिसता आमकां आमी ते उडासा दोरी जे की हे भे फोट जाऊन असा आणि ही भिरांत गल्ली म्हज्या काळजांत देऊन सारान देखून हे हांव फाती येना आणि देखून हांव भियाचेरी जैत व्हरता कित्याक सर्वेस्परान म्हाका ह्या भियाचेरी जैत जोडून दिला म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून केदाळा आमकां भेन दिसता तेदाळा आमी पवित्र पुस्तकांत आसुल्ली तींच उतरां आमी उसारया किर्तन 9:1-5 किर्तन 9:1-6 आम्ही सक्कड आता स्विनीबाई वाचते त्याच्या उपरांत म्हणया तो सर्वेस्पर म्हणता तो सर्वेस्पराक म्हणता तू मुझो आसरो तू मुझो आसरो आणि मुझे खोटे आणि मुझे खोटे तू मुझो देव तू मुझो देव तुझे दवरता मुझो विश्वास तुझेर दवरता मुझो विश्वास तो तुका निवारतलो तो तुका निवारतलो शिखराच्या पासांतलो शिखराच्या पासांतलो आणि मरणांतिक पिडेंतलो आणि मरणांतिक पिडेंतलो आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो आपल्या पाकांनी तो तुका दमतलो ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळतलो ताच्या पाकाट्या पोंदा तुका आसरो मेळतलो ढाल आणि कवच ताचे विश्वासी पण ढाल आणि कवच ताचे विश्वासी पण राजच्या आकांताची राजच्या आकांताची दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची दिसा वेळार उपतेल्या बाणाची कसलीस भिरांत तुका आसची ना कसलीस भिरांत तुका आसची ना काळोखान भोंवतले मारीचे पिडे काळोखान भोंवतले मारीचे पिडे दनपारांचे नाश करतल्या खरगाक दनपारांचे नाश करतल्या खरगांक तू भियोंसो नाय तू भियोंसो नाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून मगाच्या भावनेन भयणीनो आम्ही हे उडास दोर्या आणि खंयच्याय की आम्ही खंयच्याय परिस्थितींत भे आम्ही आमकां दिसताना आम्ही सर्वेस्पराक उलो मारया आणि हेच कितें पवित्र पुस्तकांत आसात बरोवन गला तेंच आम्ही उसारया तेदाळा पवित्र पुस्तकांत आसले ते शब्द आम्ही उसारताना देवसार ते ऐकता आणि आमच्या तावन तो पयस पळून दवता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया